उदकांत जशी वेगळी वेगळी सुंदर वनस्पत रावता तशीच एक उदकांतली वनस्पत म्हळ्यार साळीक. कोंकणी वाठारांत साळीक सर्रास पळोवपाक मेळटा. तशेंच कोंकणी लोकां मदीं साळकाक एक म्हत्वाचो जागो आसा. भारतीय भाशेन हाका जायतीं नांवां आसात. कुमूद, कुमुदिनी, साळीक, शालूक आनी जायतीं. वनस्पतीशास्त्रा प्रमाण वा बॉटनिकल नांव निम्फिया. तशेंच इंग्लीश नांव वॉटर लिली जावन आसा. गुलाबी, धव्या, पिवळ्या, निळ्या, जांबळ्या, तामश्या अशा जायत्या रंगाची साळकां आमकां पळोवपाक मेळटात. धव्या रंगाची साळकां मात चड करून पळोवपाक मेळटात. तळ्यांनी, व्हडल्या व्हाळांनी, व्हडल्या उदकांच्या मळ्यांनी साळकां कोंकणी वाठारांत पळोवपाक मेळटा. चवथीक, सरस्वती पुजनाक, मामणे जावं म्हाळाक साळकाच्या फुलांचो वा हाराचो वापर जाता. साळका पासून कसल्याच दोऱ्या वा सुताचो वापर करिनासतना ह्या हारांचो निर्माण जाता. एक साद्या फुला पासून हो हार तयार जाता. साळकांक कंद जातात ते लोक खातात. कांय लोक ताची भाजी लेगीत करतात. ल्हानपणांत म्हजो बापूय मळ्यांत वचून आमचे खातीर वा देवा खातीर साळकां हाडटालो. तशेंच तो कंद लेगीत हाडटालो. ते कंदाची जी रूच आसा ती अजुनूय म्हज्या जिबेर आसा. साळकाची पानां उदकांत पातळिल्लीं आसतालीं. त्या पानां सकयल केन्ना केन्ना हेवाळे तशेंच सोरोप आसतात. कारण थंयसर बेबके वा बेबे हे त्या फुलांचेर जीव जंतू येता तांकां खावपाक येतात. अशे तरेन सैमाचें एक चक्र आमकां पळोवपाक मेळटा. कमळ आनी साळीक हे उदकांतल्या वनस्पतीचे दोन प्रकार हे आमकां खबर आसा कारण आमच्या जाणकार जाणट्यांक हो फरक खबर आशिल्लो. देखूनच ही दोन नांवां आमकां पळोवपाक मेळटा. साळीक कोंकणी मनशाच्या जिणेचो तशेंच ताच्या संस्कृतायेचो एक म्हत्वाचो भाग जावन आसा हें मात आमी केन्नाच विसरपाक जायना.